ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा। ॐ क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 ह्रीं ह्रीं ह्रूं ह्रूं स्वाहा।